Hello and welcome to the news bulletin of In Goa with me, Zaili Katkar. People in Bicholim and Sattari talukas have been put on high alert following steep rise in water levels due to incessant rains. The areas around the Anjaneya Dam at Keri Sattari, the Amthane Dam in Bicholim and the Valvanti River have been pinpointed for possible flooding. All four gates of the Anjaneya Dam were opened on Tuesday to flush out excess water as the water level rose to 91.9 meters. The Valvanti Dam too rose substantially and authorities used all four lift irrigation pumps to prevent flooding of the market area. Similarly, in Bicholim, lift irrigation pumps were used to prevent water from flooding the market area and residential areas. The Gomantak Bhandari Samaj members met with the Goa State President of the Bharatiya Janata Party, Vinay Tendulkar, demanding a 27% reservation quota to OBC in educational institutions and government services. The delegates representing the Bhandari Naik community of Goa submitted a memorandum and discussed with regard to increase the quota from 19.5% to 27% as per the Supreme Court's judgment delivered in 2008. The writ petition states that it is necessary and desirable to maintain permissible limit or 27% reservation in state services and educational institutions to strike constitutional balance. एक पार्टीच्या भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्षाकडे एक मेमोरंडम दिला. जायतो बोवाळ जाला की आम्ही पार्टीच्या अगेन्स्ट उलयता, सरकाराच्या विरोधात उलयता अशें कांय ना. आमकां सरकारान आमच्या भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान 27% रिझर्वेशन हे भंडारी समाजाकूच न्हू, जवळजवळ 20 ते 21 ह्या समाजात ओबीसी समाजात कम्युनिटीज आसा. हे मागीर ते खारविया आसा, चारी आसा, नागजोगी आहा, शिंपी आहा, क्रिश्चन धोबी आहा, रेनेर आहा, अशे खूब तरेचे 21 जाती आसा. ह्या 21 जातीच्या वतीन आमी 27% जे रिझर्वेशन आमकां पयलें मेळ्ळें ते पयले रिझर्वेशन मेळ्ळें ते काही कारणास्तव जेन्ना गावडा कुणबी वेळीप हांकां काडले आनी तांकां एसटीचो स्टेटस दिलो त्या वेळाचेर परत 19.5% हे रिझर्वेशन आमच्या लोकांक दवरलेलें. ते रिझर्वेशन परत आमकां 27% मेळचे ही आमची मागणी. आमी आदलो जो काँग्रेसचो गव्हर्मेंट आसा तेन्ना पासून दसास लायिल्ले ते आयज पासून लायले आनी आयच्या आमच्या सोशल वेलफेअर मिनिस्टरान बाब महादेव नायकान आमकां ते दिता म्हणून सांगला. आता बोवाळ करपाचो एकूच कारण की आमकां ह्या एकाडेमीक इयरान म्हणजे एज्युकेशना पासून आमकां जे डॉक्टर जाता, इंजिनियर जाता आनी बाकीचे टेक्निकल जे ओबीसी खातीर रिझर्वेशन आहा हे आमकां मेळोंक जातलें म्हणून हेका लागून आमी जाता तितके बेगीन हे जावचे हेका लागून आमी मागणी करताली. पूण ते आमचे ह्या एकाडेमीक इयराक आमकां मेळूना. पूण आतां जवळ जवळ सरकारान कितक्यो हजारांनी नोकऱ्यो काडल्या आनी ह्यो नोकऱ्यांचेर आमकां परत 27% बेग आमकां रिझर्वेशन मेळोंक जाय आनी हे बेगीन करचें म्हणून आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाकडे बाब विनय तेंडुलकरा कडेन आमी मागणी करता. तूं आमची ह्यो मागणी आसा ती सरकाराच्या दरबारा पर्यंत पावय, मुख्यमंत्र्याक आमच्या सांग, सोशल वेलफेअर मिनिस्टराक सांग, हे आमी ताका सांगपाक लागून हें निवेदन दिलां. आनी आमकां अध्यक्षान आश्वासन दिलां की आपूण हे आसा पळय ती तुमची मागणी ही आपूण सरकारा पर्यंत पावयतलो, मिनिस्टरा पर्यंत पावयतलो, मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावयतलो हे तेणें आमकां सांगलां. आनी आमकां आयज सामकी गॅरंटी आसा आमचो अध्यक्ष लोकल आमच्या वांगडा काम करपाचो मनीस तेन्ना ल्हानपणाच्यान आमकां आमच्या समाजा कडेन तेजें लक्ष आसा.
एक्झिक्युटीव आज आयिल्ले तेंच्यांनी OBC समाजाक 27% रिजर्वेशन आसचें अशें मागणी केल्ली आनी तेंच्यांनी हांगसर निवेदनूय दिलां आनी भारतीय जनता पक्ष हो सदांच OBC समाजा बरोबर आसा राजकीय दृश्ट्या हें निवेदन दिल्लें आसा तेजेर आमची प्रदेश कार्यकारिणीचे ऑफिस बेरर मुख्यमंत्र्याची भेट घेवन बेगिनात बेगीन OBC समाजाक 27% आनी ज्यो कितें क्रिमी लेयर हें आसा बाकीच्यो गोश्टी आहा त्यो सगळ्यो मेळोवन दिवपा खातीर भारतीय जनता पक्ष प्रयत्न करतलो आनी बेगिनात बेगीन मुख्यमंत्र्याक मेळून हें तेजे पर्यंत पावपाचें आमी जबाबदारी घेता. Meanwhile, later the Bhandari Samaj delegation led by President Anil Hoble met with Minister of Social Welfare Milind Naik, urging revision of income criteria to exclude socially advanced persons from the preview of reservation for OBC. The Government of India has revised the income limit of socially advanced persons of OBC from 4.5 lakhs to 6 lakhs per annum with effects from 16th May 2013. The delegation therefore requested Naik to direct all the sub-divisional magistrates and deputy collectors of Goa to consider the same while issuing OBC certificates immediately. They stressed on the urgency of the situation as admissions to professional colleges and other institutions had already begun. क्रिमी लेयर म्हणून आमकां 4.5 लाखाचो आशिल्लो तो सुप्रीम कोर्टाच्या जजमेंटा प्रमाणे 6 लाखाचेर पावला. तोय बी आमकां हांगासर सोशल वेलफेअरान इमिजिएटली इम्प्लिमेंटेशन करचो हेकाय लागून आमी हें दिला. बाकीच्या स्टेटीन तो मेळटा वो गोंयांनी बी लागू करचो ती एक मागणी तेजे कडेन आमी मागलेली आसा आनी ती तेणें करची अशें सोशल वेलफेअर मिनिस्टराक सांगून आनी मुख्यमंत्र्याक सांगून ते इम्प्लिमेंटेशन थ्रू सोशल वेलफेअर सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या थ्रू सगळ्या डिपार्टमेंटांनी वयची ही तेजे कडेन मागणी करतात आनी तो करतलो अशें समजून म्हाजे 2 शब्द पुराय करतात. Aside from the job scope itself, one factor that significantly influences how employees feel about work is the environment. A positive work environment makes employees feel good about coming to work, and this provides the motivation to sustain their throughout the day. However, this is not the case in the sales tax office at Altino Panjim. Earlier this month, In Goa uncovered the gritty reality of this ill-fated work environment when Ramesh Kamath, a businessman, had sought information at the office. Recently, on Wednesday, the sweeper lady, while going about her daily duties, discovered a snake slithering through the office. She raised the alarm and the snake was later caught. However, with the fear of further encounters with snakes, the employees have refused to go back into the office and work. Asmita, the sweeper lady who made the discovery and said this wasn't the first time such an incident had happened. She claimed to have had several encounters with snakes. ना म्हणजे कितें हांव सान मारतालें भितर सगळ्याक भितर सान मारता आसतना तें कितें जालें तर म्हाका ती विस्ती पडलें सान मारता मारता हांव म्हणटा तें गायडोळ दिसता म्हणून हांव सारनीन फुडें गेलें त्या नंतर म्हाका ते परत दिसलें तें सुळसुळीत केवली हांव तेन्ना तेडून ब्लॉकान भितर गेले ते आनी एक हांवें सारनीन तो असो भायर हाडलो तेन्ना कळ्ळो म्हाका सोरो म्हणजे ती पिलां काडल्या न्हू सगळ्याक थंयसर तो आतां भंय दिसता कारण आमी भितर काम करतले जाल्यार कशें करप अशें म्हणटा हांव. त्याच्यार आतां कितें तरी करपाक जाय न्ही. हो धरलो मागीर हांकां सगळ्यांक उलोवप मारलें हे सगळे जाण अशी आसली न्हू जळमाल आपली काम करताली आनी हांव भितर आसलें भितर सान मारतालें हांव सगळ्यांक लीप करतालें तेन्ना ते भितर खंय गेलें तें म्हाका कळोंक ना न्हू ते बाकी ते फायलींनी बिलींनी खंय तरी गेले आसतले न्हू ते हें केलें आनी मागीर हांव भायर येवन हेंच्यांनी मागीर तो धरलो ते भुरग्यान एका त्या बेनीन म्हणटा तेणी धरलो ताका आनी तो बाटलेन घातलो तेणें अशें म्हणजे हांगा पळय हें उदक भरता अशें वयर सगळ्यांच्यान गळटा हें उदक हांव डेली पुसता म्हाका पुसता म्हणसर म्हाका खूब त्रास जाता हांगा त्रास जाता म्हणून हांव तें पुसून जालें सुद्दां जाल्यार परत ती म्हाका ऑफिसरां आहा म्हणटा ते आपयतात पूण दीसभर हांव तितूरूच उरता काम कशें करपाचें. सोरोप तो पळय तुका थंय दाखयता तो पळय तो सोरोप थंय आसा हांगा तो म्हाका हें जालो म्हणटा हांव सारून मारता न्हू खंय तुळू करून धांवता कळ्ळें ना म्हाका तें अरे म्हटलें हें कितें जालें म्हाका दिसलें गायडोळ कशें म्हणून मागीर हांव भायर मारून हांव घेवन गेलें पळय जाल्यार हो सोरोप न्हू हेंचो पोवाळ केलो सामको अशें म्हणून म्हटलें हांवें म्हटलें कितें आतां कितें तें हांकां सगळ्यांक सांगलें मातशें तुमी पळया न्हू कोणाकूय तरी तुमी सांगा हें हांगा अशें कशें जाता पळय तें सांगपाक म्हणून म्हाका आतां भंय दिसलो न्हू अशें सोरोप बी म्हणटा फाल्यां कितें हांवूच लीप करता म्हणटा म्हाकाच चावूंक शकता न्हू तो कित्याक तो लोक सगळो बसून काम करता आसतलो आनी हांव भायर एकटेंच काम करता न्हू
कोण त्यांना उलो मारले आतां हांगासले कोण ना हांगा कोण ना सगळो स्टाफ तेवटेन गेलो न्हू सगळो हांगा रावपाक कोण तयार ना जालें आतां अशें सोरोप बी मेळ्ळ्या बरोबर आनी काल हांवें सांगलेलें तांकां पळय सकयल फायलींनी सोरोप आसा ती म्हाका म्हणपा लागली ना गो बडी आसतली ती म्हणपा लागली पण हांव उदी रावलें बडी म्हणटा कित्याक हांव हेज्या पयलीं सोरोप बी हांगा हाच्या पयलीं सोरोप भितर नासलो पण काल हांवें थंय भितर पळयलो काल हांवें भितर येता पळयलो खूब. हय म्हणजे हांगा सगळें हयशीक आतां हें आहा न्हू म्हणटा ती भितर सरोंक शकतात न्हू अशें म्हणटा हांव मागीर थंयसून लीप करून हांवें ताका भायर व्हेलो भायर व्हेलो आनी ही म्हणली सोरोप तो म्हणपा लागली म्हणटकूच सगळ्यांक बोवाळ जालो त्या हॉलांची ह्या हॉलांची सगळीं जाणां आयलीं आनी ते पळयलें जाल्यार सोरोप तो तेणी मागीर त्या भुरग्यान त्या बॅनीन तो धरलो. The people from Mopa International Airport held a gathering with the locals at Keri in Penem Taluka. Speakers at the function spoke on the benefits of the airport and how it will be important for the economical development of the state. They also said that people should not oppose the project for personal interest. The project will be beneficial to all Goans and not just those living around the Mopa area, stressed the members. They warned Goans not to fall for the tactics from the vested interest of fake people. विशेष सांगायचं म्हणजे आक्रमकता म्हणजे काय की दगड मारा फोडा नाही. आज मला इथं सर्वांच्या वतीनं एवढंच सांगावं असं वाटतं की जे आता जे सरकार चालत आहे विद्यमान सरकार जे आता अस्तित्वात आहे हे भारतीय जनता पार्टीचं सरकार म्हणून अस्तित्वात आहे. 21 आमदार आज निवडून आले आहेत. मी असं इथं जाहीर करतो की त्यांना विनंती करतो की 21च्या 21 आमदारांना इथं डिक्लेअर केलं पाहिजे की मोपाला आमचा विरोध आहे. त्यापेक्षा सांगा की आम्हाला विरोध आम्हाला मान्य नाही म्हणून. दोन्ही बाजूने बोलण्याची कुणीही आपण प्रयत्न करू नका. दोन्ही बाजूने जो बोलेल त्याला घेराळ घालण्याची ताकद शिवसेनेमध्ये आहे आणि आम्ही तुम्हाला सर्वांना जाहीर करू सांगतो की शिवसेनेचे सर्व कार्यकर्ते तुमच्याबरोबर त्यांच्या समोर उभे असतील. कारण ही प्राण कितली उदरगत जातली कितले भुरगे कामाक लागतले कितले सुदरप जातले हेचे वयर आमी चिंतपाचे आसा. आयज जे स्वताचे जे विरोध करतात ते स्वताच्या फायद्याक लागून हे विरोध करतात. तांकां आख्ख्या गोंयच्या राज्याचे पडलेले ना म्हणून भारत देशाचेय पडलेले ना. त्यांच्याकडून दूर गेलेले असतील किंवा ते भ्रष्टही झालेले असतील. त्यामुळे अशा मनुष्याला अशा तऱ्हेचे विरोध करण्याची बुद्धी सुचते असे मला तरी वाटतं. कारण जे लोक इथे उपस्थित आहेत मला वाटतं अनेक लोकांना आज खरें सांगपाची गोष्ट एक चर्चीन एक आमचो हांगासरलो जो संदीप कांबळे तेची जमिने वचना जो जमीन वचनासतना थंय वचून हुयेर मारता की मोपाट तेंचे वाटेन रावतात. एक निशेध करता तेचो हांव की हो भुरगो आमच्या पेडणे तालुक्याचो आनी थंय वचून तांकां सपोर्ट करता. कितें चल्लां आयज जे मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाच्या संदर्भात किती वर्ष 50 वर्ष झाली. डॅनियलनं सांगितलं गोवा स्वातंत्र्य होऊन 50 वर्ष झाली. काय विकास झाला पेडण्याचा. डॅनियलनं सांगितलं आंतरराष्ट्रीय फुटबॉल स्टेडियम झाला. तो कुठं झाला. दक्षिणेत झाला. विमानतळ दाबोळी कुठं झालं. दक्षिणेत झालं. कोकण रेल्वे सुरू झाली. महत्वाचं स्टेशन कुठे. दक्षिणेत झालं. मडगावमध्ये हाच हरामखोर चर्चिल म्हणत होता कोकण रेल्वे गोमंतकात येऊ देणार नाही तुझा बाप देईल. आणि शेवटी ह्याच हरामखोराला दुर्दैवानं त्या कोकण रेल्वेचं उद्घाटन करावं लागलं. आज सर्वात मोठा देशात IIT नावाची एक The farmers of Keri in Penem Taluka expressed their gratitude towards local MLA Lakshmikant Parsekar for successfully taking up the initiative to build saltwater barricades around agricultural land. For more than 12 years, the farmers had been complaining that saline water had been entering their fields and hindering agriculture. But soon after being elected MLA, Parsekar took up the much needed project estimated at around rupees 4.5 crores. याच्या सरकारान हातभार लावून ती मागे सांगल्याप्रमाणे ती जवळजवळ सर आमदार झाल्यापासून याचो सर पाठपुरावो करीत होतो याचो. आणि आता सरकार आल्याबरोबर सरान पहिलो प्रोजेक्ट ह्यो हातात घेतलो. आणि फायदो म्हणजे काय फायदो ह्यो सगळा हे जितके शेत दिसता तर सगळा कितकीशी वर्सां हे माड बीड सगळे गेल्ले आहात. कांयच नाही. खाजान म्हणटात तशें कितके वर्सां पासून खाजान बंद आहा. खाजान आता हळूहळू सुरू जातले. एकदम सुरू जावचें ना कित्याक खारा पाणी इतक्या भितून गेल्लां आहा. तर निवडणुकत एक आनी एक 2 ह्या जावचे पडटले पावसाळे कमीत ते.
आणि त्याच्यामुळे आता ह्यो रस्तो टुरिस्ट स्पॉट्स केल्या जाल्यार एकदम बऱ्यापैकी हयसर बेंचीस घालून टुरिस्ट म्हणजे फक्त टुरिस्ट ल्हान गाडये जावंक कांयच हरकत ना, डायरेक्ट फेरी धक्क्या पर्यंत इतक्या सुंदर रस्तो हा. डायरेक्ट ह्यो बांद सारको स्मशानभूमी म्हणजे आमची तारी कडेन आहा, म्हणजे थंय पर्यंत पावलो हा रस्तो. बस पुरा. शेती आणि बागायती शिवाय घरां अशा विविध हेतू हो प्रोटेक्टिव्ह बांद आणि त्याच्यामुळे कमीत कमी 300 ते 400 एकर जमिनीत पाणी जाऊन खारा पाणी जाऊन सगळे म्हणजे चर्च असा गावाच्या मध्ये सेंटरावरती त्या चर्चीपर्यंत पाणी जाता. ह्या बाजून खाली तिकडे पंचायत जी असा त्या पंचायतच्या खाली जो मुळा थंयपर्यंत पाणी जाता आणि ह्या इकडून ह्या पाणी जवळजवळ आम्ही बाबरो म्हणतो त्याका, बाबऱ्यार म्हणतो पवन अडत थंयपर्यंत पाणी जाता. म्हणजे खारा पाणी ज्या जाग्यार गेला त्या ह्याच्यात माड म्हणा झाड म्हणा आणि गेली 10-12 वर्षा हे असा ऊस पडलेला. अत्यंत गावाच्या दृष्टीने हो एक महत्त्वाचा प्रोजेक्ट आणि हो मंत्र्यान स्वतः लक्ष देऊन पार्सेकर सरान घेतलो आणि खरोखरच एक गावाच्या दृष्टीने ही खूप मोठी समाधानाची गोष्ट आहे. गावाचो प्रोटेक्टिव्ह बंड असाच, पण बंडाबरोबर जर त्याचं रस्त्यात रूपांतर जायत जाल्यार रस्तो हो टुरिस्ट रस्तो जावं शकता. स्पेशल किरणपाणी केरी तेरेखोल बीच रोड म्हणजे गोष्ट अगदी याच्यावरून चालणारा रोड आणि टुरिस्ट रोड जाऊ शकता. पर्याय 2 उद्देश झाले, एक प्रोटेक्शन झाला, शेतीचा प्रोटेक्शन झाला, गावाचा प्रोटेक्शन झाला आणि रस्तो जर झालो तर ते आताच्या नव्या ह्याच्याप्रमाणे गावातून जे गाडी बायपास टाईप झालो असं म्हणून हरकत नाही. स्वतंत्र टुरिस्टांनी यायचा, स्वतंत्र टुरिस्ट गाडी जायचं, स्वतंत्र प्रायव्हेट टुरिस्ट स्वतंत्र जायचं असं जाऊ शकता. Goa is a state rich in heritage and culture with several historical monuments and forts spread across the land. However, sadly, many of these forts remain in very disastrous conditions. On several occasions, in Goa has highlighted many such forts being neglected and lying in ruins. Similarly, the Alona Fort in Pernem, one of the oldest forts in Goa, faces an identical fate. History enthusiasts who are trying to preserve this heritage site allege that around ₹2 crores had been sanctioned for renovation of the fort, but none of the work was evident. जशें आमकां खबर आसा की गोंयांतले सगळे किल्ले आसात, हे किल्ले ऐतिहासीक महत्वाच्या दृश्टींतल्यान खूब खूब गरजेचे आसात. जो हांगा त्याग जाला, जो देशभक्तांनी हांगा त्याग दिला, त्या त्यागाक मोल ना आणि हे जर मोल आयज जपून जर थेयतले, ताची जपणूकाय जर करतले जाल्यार खरेंच गोंयांतले आणि खास करून पेडणे तालुक्यांतले 2 किल्ले आसा ज्यांची दुर्दशा जाल्या, ह्या 2 किल्ल्यांकडे परत एकदा सरकारान लक्ष दिवपाची गरज आसा. तेरेखोलचो किल्लो आसत किंवा हांगा हरणचो किल्लो आसत, 2 किल्ल्यांकडे पूर्णतः लक्ष जाला. एका किल्ल्याचें खाजगीकरण करून हिरवे गुरुजी आणि वाडेकर, शेषनाथ वाडेकर हांचे जो त्याग तेंच्यांनी केला, शिवाजी महाराजांनी जे सुरवात जो किल्लो 2 किल्ल्यान तांचो जो संबंध आसा, ह्या किल्ल्यांकडे पूर्णतः दुर्लक्ष दिसता. सरकारान आतां कितें गरज आसा तर ती हे 2 किल्ले परत एकदा मुक्त करचे. गेल्या 50 वर्षांत ह्या किल्ल्यांकडे ज्या पद्दतींचो दृष्टिकोन आसा तो दृष्टिकोन बदलपाची सरकारान गरज आसा. हळणचो किल्लो हो पोर्तुगीज कालीन शिवाजीच्या टायमातलो किल्लो, हेका एक ऐतिहासीक म्हत्व आसा. ह्या म्हत्वाच्या दृश्टीन सरकार कडल्यान त्याची जी जपणूक जावंक जाय ती त्या पद्दतीन जपणूक जाता अशें म्हाका दिसना. आणि ती जर जपणूक जालेली आनी समजा एक पर्यटन क्षेत्र म्हणून जर आंतरराष्ट्रीय दर्जाचेर ताका जर महत्व प्राप्त जालेलें जाल्यार आयज ज्या पद्दतीन जे भायले विदेशी जे पर्यटक येतात त्या पर्यटकांक हांगा येयल्या उपरांत तांची पूर्णपणे निराश जाता. म्हाका दिसता हे जे खातें आसा जे त्या खात्या कडल्यान म्हाका दिसता ह्या 5 वर्सांक म्हणा की जवळ जवळ 10 वर्सांक 2.5 ते 2 कोटी पर्यंत खर्च केले. पण त्या 2 कोटीचो जो हिशोब जातलो आयज दिसता हे फातर सगळे पडलेले आहात. त्याचे एक बुरूज बांधलेलो आसा, बाकीचे बुरूज सगळे कोसळलेले आहात. भितरले जे एक रूम आसा तो फक्त त्याचे वयर छप्पर घातले आणि त्याच्या बद्दल भितर कांयच करूं ना. म्हाका दिसता की त्या हितून जर समजा एक माहिती ह्या किल्ल्याची सगळी दिलेली, हे समजा हे कोणी बांधलो, कित्याक लागून बांधलो, काय केली, टोटल माहिती जाली. जेन्ना हांगा पर्यटक येतात त्या पर्यटकांक येयल्या उपरांत फक्त भायल्यानच बरें दिसता, पण भितर गेल्या उपरांत कांयच ना. तुमकां एक सादारण उदाहरण सांगपाचें म्हणल्यार कालच्या मे म्हयन्यात 3 लाख रुपये खर्च केले आणि देशपांडे हो जो डायरेक्टर आहा तेणेन ते येवन सगळे पळोवणी करून सभापती विजीट दिल्या उपरांत 3 लाख रुपये खर्च केले फक्त झाडां झुडपां आणि थोडीशी दुरुस्ती करते खातीर. पण म्हाका दिसता त्या किल्ल्याच्या भोंवतीचीच झाडां काडली आणि ताका 3 लाख रुपये खर्च केले.
हो कसो खर्च जालो कित्याक जालो आमकां खबर ना पण तेच्या फाटल्यान जो खंदक आसा त्या खंदकांतलें एकूय झाड बारूंक ना. दुसरी गोष्ट म्हणजे अशी की हे काम करतना कोण तरी 4 लेबर हाडले. आता कोणी हाडले कोण कॉन्ट्रॅक्टर काय आमकां खबर ना. ते हाडले आनी त्या काम काय लेबरान ते काम केले. पण म्हाका दिसता अशें की रोजगार हमी येवजने अंतर्गत ह्या कामाक जे लोकांक कामाक लायले तर तांकां रोजगार मेळटलो. हे 3 लाखाचे खंय काय जाले आनी कशें जाले हे आमकां खबर ना. ते सरकारान पळोवचें सरकारान तेचो विचार करचो. म्हणजे एकंदरीत ह्या किल्ल्याच्या संदर्भात मोठो भ्रष्टाचार जाल्लो आसा अशें दिसता गेल्या 10 वर्षाचो विषय. भ्रष्टाचार म्हणजे ज्या पद्दतीन अमावंट पेपराचेर डिक्लेअर जाले टेंडर जाल्ली त्या हिशोबान जर पळयलें जायत जाल्यार आयज त्या लोकांनी खरें म्हणजे सरकारान तेचेर दखल घेवची. सरकारान येवन स्वता ते पळोवचें की बाबा हांगा ह्या त्या पैशा प्रमाणे तेचो हिशोब सरकार कडेन आसतलो. सरकारान ते पळोवचें आनी सरकाराक दिसता की बाबा हे इतके खर्च जावन हे अशें जाले अशें म्हणून. पेडणे तालुक्यातील हळण पंचायतीत जो महत्वाचो जो ऐतिहासिक किल्लो आसा त्या किल्ल्याचेर आमी आसा. गेली 10-15 वर्षां ह्या किल्ल्याची पडझड जाल्लेली आनी आयज जर स्थिती जर पळयली जाल्यार गव्हर्मेंटाच्या सहाय्यान आर्थीक सहाय्यान एकच बुरूज म्हणटात तो बांदलेलो आसा आनी अन्य 3 बुरूज तशेच उरलेले आसा. गव्हर्मेंटाचो भरपूर पयसो ह्या किल्ल्या खातीर यूज केलो वता पूण काम जर पळयलें जाल्यार अजिबात जाल्लेलें ना. And with this, we come to the end of our news bulletin. Keep watching in Goa 24/7.